Like, subscribe and get notified. Chief Minister Pramod Sawant has said that from Ribandar to Kavilosim only 20 salt pans are surviving, out of the hundreds of salt pans that were existing in Goa. This is a shocking loss of heritage and destruction of Goan identity. When RG MLA Viresh Borkar pointed that the government survey was not proper and parts of his constituency was not survey, CM said that the survey will be completed in next 6 months. Borkar also expressed shock that despite several government schemes and subsidies, only 9 salt farmers were given benefits. CM disclosed that his so-called fierce critic, MLA Vijay Sardesai's sister, was taken on board the Biodiversity Board as subject expert. खास करून तसेच रायबंदर मेर्शी भाटी पासून ते कावेलसीम पर्यंत जवळपास 20 मिटागरां आता उरल्या. तातूंतल्या तितून सगळ्यांत चड आगारवाड्यार आसा, पण काय पयलीं शेकड्यांनी मिटागरां आशिल्लीं, आता फक्त 20च उरलेलीं आसा. आणि ताजो अभ्यास करपा खातीर आमी शेतकऱ्यांक बाकीच्या सगळ्या जाणांक एक ऑन बोर्ड घेवन हें काम जें आसा पळय न्ही सुरवात केला. ओके, आणि हें काम सुरू करता आसतना हातूंतल्यान पयली ह्या मिठाचो इंडस्ट्रियल यूज कसो करचो ताज्याय खातीर आमी तें हेजेर आमच्या बायोडायवर्सिटी बोर्डा कडल्यान हातूंतल्यान काम सुरवात केलां. हेजेर डॉक्टर सविता केरकर, विच इज द सब्जेक्ट मॅटर एक्सपर्ट म्हणून बायोडायवर्सिटी बोर्डाक तिका ऑन बोर्ड घेतला. युनिवर्सिटीची प्रोफेसर आसा आनी तेतूंतल्या तितून आमची स्पीकर सर पयर खबर आहा म्हाका. स्पीकर सर आसा तितून स्पीकर सर जो म्हाका रिप्लाय येयला रिपोर्टाक आहा तुजी रिपोर्टाक स्पीकर सर म्हाजो स्पीकर सर वाचून दाखयता हे डिफरंट आसा. आनी जो म्हाका रिप्लाय येयला स्पीकर सर त्या रिप्लायान कितें दिला की 4 विलेजींनी आगोर आसा, म्हणल्यार कोण सॉल्ट पॅन्स आसा. आता 4 विलेजीस खंयच्यो दिल्या, एक दिला कोरगांव, एक दिला नेरूल, एक दिला आगरवाडे, एक दिला रायबंदर. आता तो रिसर्च पेपर जो सांगता, आमी रिसर्च पेपर वाचल्या, बट तो डिपार्टमेंट इंडस्ट्रियल डिपार्टमेंट हो पळयता त्यांचो जो रिप्लाय आसा त्या प्रमाणे 4 आनी 20 आगोर आसा म्हटल्या. आता स्पीकर सर आमचे भाटीम विलेज आसा आनी मेजर भाटीम विलेजीन हांवें पयर मिटींग घेतली तेंचे कडेन, तेंचे 40-45 फार्मर जे आसा ते आगोर करता. आयज हो जो डिपार्टमेंट आसा ह्या डिपार्टमेंटान सर्वे केला म्हणटा. जेन्ना हांवें एलिक्यू घातलेली, जो पोस्टपोन ऑगस्टान घातलेली 2024, तेन्ना पोस्टपोन घातले तेन्ना हेंच्यान सर्वे चालू केला. आनी तो सर्वे करून बसून जो हांवें एलिक्यू घातला तरी पूण तो एलिक्यून तेंच्यान भाटी विलेजीचो सर्वे करूंक ना. सो हितून स्पीकर सर अशें कळटा की इंडस्ट्रियल डिपार्टमेंट जे आसा तांकां मातूय पडलेलें ना. अशें आतां ही स्कीम जी आसा ती सेंट्रल गव्हर्मेंटाची आसा. आतां सॉल्ट पॅन्स जे आसा गोंयांत आसा, मात ह्या स्किमीच्या अंडर जे स्वयंपूर्ण गोंय, आत्मनिर्भर भारत, डबल इंजिन सरकार, ही जी घोशणा सरकार बीजेपी सरकार करता, त्या स्किमीच्या अंडर स्पीकर सर बेनिफिशरी जो रिप्लाय येयला डिपार्टमेंटाचो तो फक्त नो बेनिफिशरीज म्हणटा. म्हटल्यार इतलें सगळें करून जो कोण मित्रा जो आसा, मित्रा कितें करतालो, तो खंय गेलो, हें क्वेश्चन पडटा स्पीकर सर. कित्याक जो मिनिस्टर आतां सद्याक थंय आसा आनी सीएम आन्सर दिता. हांव इतलेंच विचारपाक सोदता सरकाराक की तुमी हें करपाक इतलो तेंप, आतां इतलीं वर्सां खंयचेय सरकार आसूं तें, खंयच्याच सरकारान ह्या जो सॉल्ट पॅन्स आसा ह्या बाबतींत, हांव बीजेपीचे म्हणून बाकीच्या सरकारांनी सेम केला, सॉल्ट पॅन्सा बाबतींत काय करूं ना.